Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Best online learning experience only at Stella Online Courses. Call us now. स्वयंपूर्ण गोयचे दिशेन सरकारान पावलां उखल्ल्यात. गांवच्या लोकांनी प्रकल्पाचो प्रस्ताव दिवचो, सरकार खर्च दितलो. मनरेगा सकयल आता सरकारी कामांक शक्य तितल्या गोंयकारांकूच दिसावड्याक घेवपाचो सरकाराचो प्लान. आमची मानसिकता बदलपाक जाय की तो बंधारो माझ्या खातीर घालता, त्या बंधाऱ्याच्या मार्फत हांव शेत लायतलो जाल्यार तो बंधारो हा ठीक आसा, ताका लागून लागपी जो खर्च आसा तुम्ही करा म्हणना, ताका लागून काम तुम्ही करात, पैसे आमची दिवपाची तयारी आसा, दिसावडोय दिवपाची तयारी आहात, बट ते तुम्ही काम करीत जाल्यार ते काम बरे करूंक शकता. कोण तरी भायल्यान खंयचो तरी लेबर येवन करतलो ते काम जाल्यार ते जावचे ना, आमकां जाय तशें जावचें ना. त्या ती हांगासरूच न्ही, म्हज्या सगळ्या गोंयकार भावांक आनी भयणींक हांव रिक्वेस्ट करता, अशा पद्दतीचे एग्रीकल्चर ओरिएंटेड आसतले, WRD ओरिएंटेड आसतले, RDA डिपार्टमेंटाची कामां आसतली, वेटरनरी डिपार्टमेंट, वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाची कामां जी पीपल ओरिएंटेड आसा, शेताची कामां आसा, ही तुम्ही फुडें घेवन आमच्या डिपार्टमेंटांक प्रपोजल दिवचो की आमचो हो सेल्फ हेल्प ग्रूप हे तुमचें काम करूंक सोदता. म्हणजे आमी एकदां पळयता 10 लाखांचो टेंडर काडटा, ते काम जर तुम्ही करीत जाल्यार 5 लाखांनी जाता आनी बरें काम जाता. ते कॉन्ट्रॅक्टराक दिवन हांव तुमकां स्पश्ट सांगता, कॉन्ट्रॅक्टर 50 लाखांचें काम करिनासलो, एकदां 1 कोटी खंय वयता काय कितें ताका प्रश्न पडटालो. बट आतां बदल जावपाक लागला. हांव निश्चितूच सांगता, आमकां अननेसेसरी कोण तरी कॉन्ट्रॅक्टराक दिवप आनी तेणी खंयच्यान तरी भायल्यान लेबर हाडप, आयदर कर्नाटकांतल्यान हाडूं, बिहारांतल्यान हाडूं काय आनी खंयच्यान हाडूं, आनी ते लेबर हाडून करूंक जाय म्हणून काम करप, तेजो एक्चुअल काम करपाक जाय तें जायनासलें. तिहारी कालव्याचे नितळसाणीक 1.5 कोटी खर्च. तिहारी केन्ना जो 120 किलोमिटर पयस तो दिवचल पेडणे आनी बार्देस तालुक्यान वयता, तो सबंद 120 किलोमिटर जो कॅनल जी साफसफाई आनी डिसेंडींग दोनी कामां ही आयज मनरेगाच्या अंडर जातली. मेवले 1.5 करोड, 1.5 कोटीचे अप्रुवल मेवले आनी तितून स्टेट गव्हर्मेंटाचे पयशे हे 7 लॅक्स सुद्दां. सो 1.43 करोड डायरेक्ट सेंट्रल गव्हर्मेंट आमकां दिता हे आख्खे कॅनल क्लीन करपाक. प्रुडंटा खातीर विनायक सामंत.